आमी हांगा मुन्सिपालिटी सकयल जमा जावपाक कारण म्हळ्यार आमकां खंय तरी एक दिसून येता की मारगांव मुन्सिपल काउन्सील मुद्दाम जाण हे जे अठरा लोकांचो स्कॅम आसा 17.64 म्हणटाले आतां ते 17.96 जाल्या हे अठरा लाखाचो स्कॅम खंय तरी अंडर द कार्पेट घुसपावपाक सोदता. आतां एक म्हयनो जालो फेस्त जावन 19 मे फेस्त जालें 19 जून जालें आज 23 जून जाता पूण फक्त एक फॉर्मेलिटी म्हूण एक कंप्लेन दिल्ली आसा कसलोच सिरियस एटेम्प्ट ना की हे रिकवरी करपाक. आनी आतां आमकां जें आयकूं येता की दुसऱ्या स्टाफांकूय बी इनवॉल्व करपाक सोदतात तांकांय बी हातून ओडपाक सोदता आनी फायनली तें सगळें डायल्यूट जावपाचें आनी पयशांचो रिकवरी कसोच जावपाना ही आमकां भिरांत आसा. आमकां आज पासून कळना की येदो व्हडलो क्रायम जाल्लो आसा 18 लॅक्स पब्लीक मनी कोण तरी आपल्या अकाउंटांत घेवन नाच जाता आनी आज पासून ताका कस्टडीन ना तो फॉर्मेलिटी खातीर कितलेशेच दिसांनी एक कंप्लेन दिल्ली आसा पूण कसली इन्वेस्टिगेशन पुलिसूय करता तें आमकां खबर ना. आनी हातूंत चड आमकां दुबाव जाता की हें खंय तरी लिपोवपाक सोदता खंय तरी कोणाक प्रोटेक्ट करपाक सोदता कित्याक मडगांवचो आमदार जो हो मुन्सिपल काउन्सील कंट्रोल करता ताचो आज एक शब्दान सुद्दां ह्या स्कॅमाचेर एक उतर काडूं ना तें हें कित्याक लागून कित्याक डायरेक्ट सामकें दिसून येता खंय तरी कोण प्रोटेक्ट करता आनी ताका लागून हें सॉफ्टयता आनी हें कशे भशेन हे जे हॉटेलाक आसा तें सामकें हें करून उडोवपाक चलता अशें दिसता आमकां सामकें कित्याक आज पासून ताजी एक कितें उतर ना. आमी चॅलेंज करता ताका तेंकां सांगचें की आपूण एक्शन घेतलो आनी रिकवरी करतलो म्हूण पूण ताज्या तोंडांतल्यान एक उतर येना भायर कित्याक तो कोणा तरी प्रोटेक्शनाचे दबावार आसा की ह्या जो फ्रॉड केल्लो आसा ताका खंय तरी प्रोटेक्ट करपाक पुलिसांक आतां पुलिसांक हें दिल्लें आसा कंप्लेन दिल्ली आसा हरशीं जाल्यार बारीक क्रायमां देखून जाल्यार रोखडे उबारून कस्टडियल इन्क्वायरी करता आशिल्ले एरेस्ट करता आशिल्ले पूण आज पासून कित्याक जायना तें कोणाच दबाव आसा पुलिसांचेर की हाजेर एक्शन ना घेवपा सारकें. आनी हितून सांगपा म्हळ्यार चीफ ऑफिसराचो इक्वली हें गुन्यांव आसा कित्याक जेन्ना काउन्सील मिटींग आमी आयकत हें केल्लें तेन्ना चेअरपर्सनान डायरेक्टली सांगिल्लें आसा की चीफ ऑफिसरान त्या क्लार्काक पयशे घेवपाचो हें दिल्लो म्हूण रिस्पोन्सिबिलिटी दिल्ली म्हूण जाल्यार चीफ ऑफिसराची ड्युटी आशिल्ली की ते पयशे एकदां कलेक्शन जाले जाल्यार इमिजिएटली ते डेपोजीट जावचे म्हूण डेली कॅश बूक म्हूण आसता आनी कॅश बूक चॅक करपाचो कायदो जावन वयता चीफ ऑफिसराचो जाल्यार त्या त्या दिसाक इतले जो एमाउंट डेपोजीट जालो ना हें ते खबर नाशिल्लें हें तेणें कन्फर्म करपाक नाका आशिल्लें कित्या खातीर तो उगरावल्लो कित्या खातीर इवन आफ्टर कळ्ळे उपरांत एक 20-25 दिसांनी जेन्ना कळ्ळे उपरांत 10 तारखेर कितें तें जाल्यार आमी आरटीआय घायले उपरांत 10 तारखेर आमी आरटीआय घायली शॅडो काउन्सिलान थ्रू शॅडो काउन्सिल आमी आरटीआय घातिल्ली सगळे डिटेल्स मागपाक तेन्ना साकून हें सुरवात जाल्या एक्शन घेवपाचें कंप्लेन घेवपाचें चेअरपर्सन म्हणटा आपूण रिपोर्ट मागला सो हें फक्त 10 तारीख उपरांत हें सुरवात जाल्ली आसा. आतां जेन्ना हें कळून येयल्लें जाल्यार इमिजिएटली तेगे एकाउंट कित्याक फ्रीज करूं ना तो सांगता जो योगेश म्हण आसा तेणी चीफ ऑफिसरान चेअरपर्सनान सांगलें आपूण हाडून दिता म्हणी तुमी रावले मागीर म्हणटा हें बँक दिना तरीपसान रावले काउन्सील मिटींगे सुद्दां एक लॅटर येता खंयच्यान सडनली एक हें सारकें एक पिक्चर दिता की कोण तरी प्रोटेक्शन करपाक हें मुखार सरलें आसा हें प्रॉडक्ट आनी त्या खातीर आमचो टॅक्स पेयराचो सामको खोशनाच पयसो आसा सांगपा म्हळ्यार हो खंय तरी लुटपाक हें प्रयत्न चालू आसा. आमी ओगी रावपा ना आमी आख्खे मडगांवकारांक आमी जागे करतले कित्याक असले हें अननेसेसरी जे टॅक्स पेयराचे जो हें करपाक सोदता तुमी लूट करपाक सोदता तो आमी सोसून घेवपा ना. दुसरें आतां जी ब्लेम गेम चालू आसा चीफ ऑफिसर हाजेर घालता चेअरपर्सन चीफ ऑफिसराचेर घालता चीफ ऑफिसरा कडेन रिपोर्ट मागला म्हण तो आतां रिपोर्ट मागला म्हण तेणें पब्लिकली सांगला आतां तें रिपोर्ट दिला काय ना तोय पब्लिकली सांगचो आनी रिपोर्ट दिलाय जाल्यार तो कितें म्हण रिपोर्ट दिला तोय पब्लिकली मातशें चेअरपर्सनान सांगचें कित्याक फायनली आमकां चड इंट्रस्ट आसा म्हणटा हो जो फंड हें गेल्लो आसा तो मिसएप्रोप्रिएट जाल्लो आसा तो आमकां जाय आमचे परतून ट्रेजरी भितर. आनीक आमी सांगपा म्हळ्यार इवन डीएमएक आनी गव्हर्मेंटाकूय आमी हेजेर कंप्लेन करतले कित्याक सांगपा म्हळ्यार मेन म्हणटो जो रिकवरी चीफ ऑफिसर इज रिस्पोन्सिबल टू एन्श्युअर दॅट द एन्टायर अमाउंट 18 लॅक्स आसा तो रिकवर जाला ओ ना तो. दुसरी गोश्ट आमी पयलीं सांगिल्लें आसा की
कितलीशी स्टॉलां एलॉट जाल्ली पूण ताजे रिसीट मारूना पूण पयशांचो कलेक्शन जाल्लो आनी फस्ट डे तांणी सांगिल्लें की 292 स्टॉल्स एलॉट जाल्या म्हण मागीर तें 296 पावले आनी फायनली 299 पावले पूण आमकां अजून पासून खात्री आसा की हे 315 क्रॉस जाल्ले आसा स्टॉल्स एलॉट जाल्ले सो म्हणल्यार आनी कितलेशेच 2-3 लाख एक्स्ट्रा मुन्सिपाल्टी येवपा आसा सो हाजेर दिसून येता की हे फक्त 18 लाखांचे न्ही पूण 21-22 लाखांचे सुद्दां हें आसा आमी RTI मागिल्ले आसा सपोज तुमचे कडेन तें इन्वेस्टिगेशन जायना जाल्यार आमी RTI मागिल्ले आसा ते डॉक्युमेंट्स आमकां दिवचे आमी तुमकां सामकें क्लियर हें दिता तुमकां रिपोर्ट दिता कितलो सुमार फ्रॉड जाल्लो आसा तो ह्या इशूचेर आमी मागता की इमिजिएटली आमकां दिवचे आमी इन्फॉर्मेशन मागिल्लें आसा तें दुसरें ताजे सगळे अकाउंट्स फ्रीज केले करपा जाय आनी सेकेंडली सगळे अकाउंटाचे ताणें स्टेटमेंट घेवपा जाय पुलीस इन्वेस्टिगेशन सपोज करता जाल्यार ताजे सगळे अकाउंटाचे स्टेटमेंट घेवपा जाय कित्याक कितले अमाउंट कितले कॅश अमाउंट डेपोजीट जाल्लो तो हेजेर कळटालो कित्याक फक्त 292 स्टॉल्स आनी 299 न्ही हेज्या परस चड स्टॉल्स विकल्या ते अकाउंटाक कितले अमाउंट डेपोजीट जाला तेजेर सामकें सिद्ध जातलें आमी डिमांड करता हें ट्रान्सपेरंसी जाय मेन म्हणटा कित्याक हो पयशांचो पब्लीक मनी आनी आमकां जाय ट्रान्सपेरंसी आनीक कावन्सिलान आनी पुलिसांनी बी हाजेर सामकें क्लियर कट कितें तें आमकां सांगपाची चड गरज आसा जशें सगळ्यांक सांगपाचें तें सगळें सांगलां हांव थोड्यां सांगता एका तेंपार ही मुन्सिपाल्टी एक नांव आसलेलें आसलेलें मडगांवकाराक पूण आयज तेची दशा जावन आमचे बस मुन्सिपाल्टी जाल्यार आमच्याक म्हणूंक जाता हें मुन्सिपाल्टीन चलता तें म्हाका दिसना आख्खे गोंया खंयचे मुन्सिपाल्टीन चलता म्हणून वयता तिंगा आमचे मडगांवकाराचे ते नाम पिडार करता हे आतां पयशे जाले ते 17 रुपयान 18 रुपयान वो ते 1000न 18 हजार ऑलमोस्ट लाख ताणें हें केलें फ्रॉड केलां आनी तांकां कोणाकूच खबर ना हें जालें म्हूण पयशे जे मनशाक जबाबदारी दिल्ली की ते कलेक्ट करून हाडून दिवपाचे जाल्यार ते मनशान हाडून दिवंक ना जाल्यार तो दिल्लो त्या मनशान ताका विचारपाचे बाबा हे पयशे तुका दिल्ले ते खंय आहा काय म्हणटा पयशे खंय आहा रिसीप्ट खंय आहा ते विचारपाक जाय आसलेले आनी ते अजुनूय कितें रिकवर जायना पयशे हांवें आयकलां ते भाशेन ते म्हणटा तो इंस्टॉलमेंटान फारीक कर म्हूण जाल्यार आमी एक ट्रेड लायसन्स काडूंक गेले जाल्यार जाल्यार 24-25 जाल्यार तुमी आमी एक दीस लेट जाल्यार तुमी आमकां आनी हें फायन मारता आनी इंस्टॉलमेंटान ताका इंट्रस्ट कित्याक चार्ज करचें ना तुमी आनी केन्ना करतले तुमी चार्ज आमकां कळपा जाय एज अ सिटीजन ऑफ मारगांव आमी मडगांवकार म्हणटा आमकां सगळ्यांक कळपा जाय कितें चलता तें हेंच न्हू सगळें मुन्सिपाल्टीचे पितळ्या घुटाळे आसा ते सगळे येतले एक दीस आनी सगळें सांगलां ते भाशेन आनी RTI आमी डॉक्युमेंट काडटले आनी हेजे मुखार पासून आमी केसी रावचे ना हांवें पयली सांगलेलें भायर दिल्लें म्हणजे हेज्या मुखार आमी कितेंय जावं तें आमी अवघे रावचे ना मडगांवकार हें चड जालें आनी आवट ऑफ लिमीट जालां जे मुन्सिपाल्टी चीफ ऑफिसर आसा चेअरपर्सन आसा वो तेंचे कन्सर्न ऑथॉरिटीज पडे आसा ते हायर ऑथॉरिटीज हे पयशांचे आसा ते रिस्पॉन्सिबल पर्सन तेची इन्क्वायरी करूंक जाल्ली कशें जाल्यार बरें जालें मरे तुमी फाल्यां म्हाकाय धाडा हांव वयतां खंय फेस्ता 20-30 लाख मेळटा तिंगा हांवूय वचून घेता आनी म्हज्या वरून अकाउंटा घालता मात तुमी कोणयतात नाका म्हाका हें बरें मरे सामकें इजी काम म्हणून हें कितें चलता कितें आनी कोणाक जबाबदारी ना कांय ना कांय ना कांय ना हें कितें म्हूण चलता हें सारकें न्हू तुमी इम्प्रूव जावपाक जाय इम्प्रूव करूंक जाय इन्क्वायरी करूंक जाय मिस्टेक सगळ्यां कडेन जाता पूण हें सारकें न्हू तुमी करता तें सगळें आज दिता म्हणटकच कोण करतलो तांकां कोणें करपाचें हे टॅक्स पेयराचे पयशे हे तुमी तुमचे कोणाचे तुमी पगार घेता ते आमचे पयशे टॅक्स पेयराचे म्हणून कितें करता तें तुमी बेगीन करूंक जाय आनी इन्क्वायरी पासून बेगीन जावपाक जाय आनी पुलिसेकूय तुमी सांगा बेगीन इन्क्वायरी करून इनवॉल्व आसा तांकांय व्हरून ती इन्क्वायरी जावपाक जाय आनी आमी कशें रावपाना आयज आमी चौग जाणां आहा हेजे मुखार आमच्या जायते लोक हाडून आमी प्रॉब्लेम करतले खूब प्रॉब्लेम करतले असले मुन्सिपाल्टी खबर पासून आसपाना म्हणून थँक्यू
मडगांव जाल्यार म्हाका दिसता सगळे सुशेगाद आहाय कित्याक थोडे एक्टिविस्ट आहाय ते कोड जाले बाकी तो लोक पण ना येतले येतले येवपा ना ते आतां कांतांक अजून जागयलें ना आमी आतां जागयले येतले सगळे येतले येना सर रावपा ना कित्याक हे मडगांवकार आमचे प्रश्न हे आमचे सगळे मडगांवकाराचे कितले दीस जाले एक म्हयनो जालो पूण आमी तेश करून तेंकां अजून कितें कितें बरे भाशेन सोल्युशन जातलें बरे भाशेन सेटल जातलें म्हूण गेल्लें पूण हे भाशेन ते डिले करता इन्क्वायरी करना जाय तूं जाल्यार मागीर मुखार आमी स्टेप घेतले मुखार जावपा जाय कित्याक जावपा ना भितर येवपा जाय न्हू आमी मुन्सिपालिटीचेर आमी एगेन्स्ट ना मुन्सिपालिटी आमकां रेवेन्यू येवपा जाय हांग पयलीं जाल्यार हांव ना खंय मुन्सिपालिटी कसलें काम करून ट्रेड लायसन्स ते पयशे घेना हांव जाणा हांवूय हांगा सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कमिटी आसलो हेतून पूण तेंचे सगळे रिकॉर्ड कांयच ना तेंच्या भितर हिशोबाचे पासून कांयच ना हांव बाबी ना तेन्ना हांवूय तेंचे कमिटीन आसलेलो पूण तेंचे सिट्युएशन पळोवन ते मिटींग वयना कांय ना ते कडेन रिकॉर्ड थँक्यू.